रोबोट म्हटल्या कशे व्हडले व्हडले मशीन आणि कितें कितें अशें येतात, पण जो जो खऱ्या अर्थान माणसाच्या जवळ जातलो असो म्हाका रोबोट बनवपाचो आशिल्लो, जोम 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 स्पा रोबोट. हांव बिपीन कदम, हांव बेतोडा फोंडा रावता. हांवें एक इनोव्हेशन केलां. माझी चली हा 16 वर्षाची आहा. ती स्वतःच्या हातान खायनाच ना, तर ती बसना, ती चलना अशें आहा, ती जाग्यार आसता. तिच्या खातीर हांवें एक रोबोट बनयलो आहा जो तिका भरयता. म्हाजी बायल बरी नाशिल्ली आनी हांव कामाक आशिल्लो तेन्ना ती ताका भरोवपाक शकना, जाल्यार ते मागीर रडपाक लागले. म्हाका कामा वयल्यान येवपाचें पडलें आनी ताका भरोवपाचें पडलें. अशें जालें. ताका लागून हांवें हें केलें की बाबा असो रोबोट आसा का दुनियेंत, बाबा विकत घेवपाचो. पण हांवें पळयलो तो असो रोबोट ना, आनी तो जो रोबोट आहा तो आपल्या कॅपेसिटींत ना. ह्यो रोबोट करपाक म्हाज्या बायलेचो चड म्हाका सपोर्ट जालो. ती म्हणटाली कितें तरी करा म्हाज्या भुरग्या खातीर. हांव 12 वर काम करपी मनीस. मागीर येवन हांवें तो 1 वर, अर्द वर अशें करीत करीत म्हाका 4 म्हयने लागले तो रोबोट तयार करपाक. हांव 10th पास आसा फक्त. हांवें टॅक्नॉलॉजीचें कांयच अशें शिकोना, प्रॉपर शिकोना. नेटार कितें कितें आसता आनी कितें कितें आपल्या फायद्याचें ठरो शकता तें हांवें नॉलेज मेळत रावलो. पर्टिक्युलर सॉफ्टवेअरचे चड अभ्यास केलो. हांव पळोवपाक गेल्यार तो असो व्यस्त आशिल्लो की घरच्यां कडेन म्हाका हें करपाक उलोवपाक सुद्दां टायम नाशिल्लो, की हांव एकदां कामा वयल्यान येयलो काय म्हाज्या हेच्यात बिजी. मातसो हे पानां हाड गो. घेवपा दिवं नाका मागीर हांव बिजी आहा न्हू, मागीर पळयता. ह्यो रोबोट कितें करता, ह्यो रोबोट ताका जाय तें बरयता. म्हटल्यार शीत मागलें जाल्यार शीत बरयतले, भाजी मागली जाल्यार भाजी बरयतले. फक्त आमी कितें करप, फुड्यांत एक आयटम दवरप, दाळ भात भाजी कितें, आनी ते प्रॉपर ते उलो केल्यार ते बरयतले. हे प्रमाणे मोदीजी म्हणटा की आत्मनिर्भर भारत, ते प्रमाणे म्हाज्या भुरग्याक म्हाका आत्मनिर्भर करपाचें आहा. ताका म्हाका कोणार डिपेंड दवरपाचें ना. हांव जेन्ना कामा वयल्यान येता आनी तेजे स्मायल पळयता तर ती म्हाका न्हू अशी उर्जा देता की हांव कितें तरी करप तेज्या खातीर. हांवें ह्यो आतां एकच रोबोट बनयल्लो आहा, तर म्हाका आनी असल्या भुरग्यां खातीर वेगवेगळे टायप करपाचो आहा. आनी ह्यो जो रोबोट आहा तो म्हाका सगळ्या देश दुनिये पर्यंत पावोवपाचो आहा. म्हाजे हे अशे प्रयत्न चालू आहा.